हॅलो, गुड मॉर्निंग. सकाळची सुरवात जाल्ली आसा आनी हांव लागलें म्हज्या कामाक. सो कालच्या भशेन हांवें तुमकां प्रॉमीस केल्लें आनी आयज म्हाजो जो डेली रुटीन आसा, सकाळचो मॉर्निंग रुटीन तो स्टार्टूय जाल्लो आसा. बिकॉज बाबूची आतां स्कूलूय स्टार्ट जाल्ली आसा आनी हांव कामाकूय वचपाक लागलें. देन आतां कशें आसा, सगळें काही गडबडीनूच कामां आसतालीं. इतले दीस जेन्ना क्रिसमसाची सुट्टी आसताली आनी घरान आसतालें तेन्ना स्लोली, स्टेडीली कितेंय म्हाका दाखोवपाक मेळटालें. बट आतांच्यान जे हे फुडें व्लॉग आसतले ते खूब गडबड एंड घाईचे आसतले. थोडेशे दाखोवपाक मेळटले, थोडेशे दाखोवपाक मेळचे ना. अदिकशे खूब जे कितें अशें आसता जे म्हाका दाखोवपाक मेळत ना, शूट करपाक मेळत ना. बट थोडें जें कितें जाता न्हू ते भशेन हांव करतां व्हिडिओ एडिटींग आनी तुमच्या फुड्यान दाखयतां. सो आतां किचनान जो हो वास दिसता न्हू तो हांवें एक्चुअली घरांतलोच केल्लो आसा. कांय करपाची गरज ना, व्हडलेशें कांयच ना. बट वयलें न्हू तेजें लीड कलमेल्लें आनी उडयल्लें हांवें तें. सो तो डबो आतां हांवें जस्ट मनी प्लांट तेतून घालून एक बेश्टो एक मातशें किचनाच्या विंडोक मातशें शो दिसोंक जाय म्हणून थंय एक मनी प्लांट चोरून कोणाचें तरी हाडलेलें तें देखून लायिल्लें हांवें तितून. आनी एक दुसरें झाड आसा तें कसलें आसा म्हाकाय खबर ना. पयर आमी जेन्ना आमी नारियल म्हटल्यार कोकनटाचें उदक पिताले, नाल्लाचें उदक पिताले आनी मलाई खाताले न्हू तेन्ना म्हाका तें झाड सायडीकूच म्हाज्या कुशीक दिसलें. तेन्नाच हांवें मातशें प्लग केलें आनी हाडलें. म्हाका तें झाडाचें नांवूय खबर ना, कांय खबर ना. सो आयज न्हू आतांच्यान हें पळय ऑर्डरी आतां स्टार्ट जाल्ले आसा. आयज म्हाका बाबून सांगलें की म्हाका बिस्कीट आनी चाव नाका, तर म्हाका चॉकोज जाय. सो ताका फटाफट दूद गरम केलें आनी चॉकोज आसले ते दिले. ताजें जाता जाता घोव येयलो. घोव म्हणपा लागलो आपणानूय ओट्स घेतलेले न्हू हे म्हयन्याच्या बाजारान, सो ते म्हाका ओट्स दी. मागीर डब्यान दवरून केन्ना दितलें तूं? सो परतोन मागीर दूद गरम करून ताकाय मागीर ओट्स घालून दिले. आतां कशें जालें, 27 रुपयाचें एक दुदाचें पॅकेट एक दिसानूच काबार जालें. एक्चुअली 27 रुपयाचें दुदाचें पॅकेट हांव 3 दीस कंटिन्यू यूज करतां आनी ताजी 3-4 फावटी तरी चाव करतां. कित्याक आमी खुटी चाव पिता, फक्त घोवाक दुदाची चाव लागता. बट हेतून म्हाका हांगा खंय तरी लॉस जालें. बट आसूं म्हटलें, सदांच आमी म्हटल्यार तेच नाश्ता करून वाजेता म्हणून कितें तरी डिफरंट जायत न्हू. आनी मार्केटान हे चॉकोज घेतलेल्या कारणान, ओट्स घेतलेल्या कारणान तेच्या बर आनी कितें तरी एडिशनल कितें तरी जायच म्हटल्यार ते सब एडिशनल म्हटल्यार तेजें मिल्क. सो येस, तांच्या नाश्त्याचो फर्स्ट मिनी पार्ट जाल्लो. मागीर हें सगळें करता करता म्हाकाय भूक लागली. सो बारीकशी गुड्डी चाव केली आनी बाबू बर बसून हांवें बिस्कीट खाल्ली. आतां हांव कितें म्हणटा, तुमी म्हणटले हांव म्हणून दाखयता म्हणून. एका तर आमच्या व्लॉगान आनी हितून व्हिडिओन येवपाचें नासता जाल्यार आमच्या कॅमेरा फुड्यान बेश्टो कित्याक नाचत आसता, हेंच ताका हांव सतत सांगीत रावता. बट एवरी टायम तो म्हाका कितें सांगता, एडीट कर, कट कर, एडीट कर, कट कर. बट एवरी टायम जे थोडेशे बारीकशे मुवमेंट आसता न्हू ते जे म्हाका तुमच्या बरोबर शेअर करपाचे आसता तेन्नाच कित्याक धेंडलो घालूंक जाय थंय. ओके, तें आसूं. मागीर बाबूक म्हटलें ओके बाबा तुजी चाव पिवन जाली जाल्यार फटाफट आमी तोंड बीन धुवया आनी ड्रेसअप करया. बिकॉज आतां सुयेचो कांटो टक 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 करून वयतलो, फास्ट एंड फॉरवर्ड वयतलो आनी टायमूच मेळचो ना. सो फटाफट तेजें तोंड बीन वॉश केलें आनी युनिफॉर्म जो आसलो तो घालपाक घेतलो. आनी आयज चिंतलां हांवें, आयज येस काल फ्रायडे आसल्या कारणान न्हू म्हाका आयज सॅटर्डे म्हटल्यार तेजें स्कूल युनिफॉर्म धुवपाकूच जाय. बिकॉज सॅटर्डे तो पी युनिफॉर्म घालता, नो इश्यूज. आनी म्हाजेय जायते ऑफिशियल कपडे आसतले सो हातीन धुतलें हांव. ताका लागून आयज म्हटल्यार आयजचो दीस हेका घालून मातशें लोळलेलेच दिसतालें तें. बट म्हटल्यार आयजचो एक दीस घालपाकूच जाय, ना जाल्यार आनी कितें घालतलो तो. सो फाल्यां सॅटर्डे आसल्या कारणान हे युनिफॉर्माची गरज ना, तो पी युनिफॉर्मूच घालतलो. सो फटाफट ताका रेडी केलें आनी सकाळचें आतां हांगा थंडी पडल्या कारणान आनी आतां विंटर सिजन आसा म्हणून ताका लोशन बीन सगळें लावन, पावडर बीन लावन, तेल लायलें, कोम केलें आनी आयडी कार्ड, स्पॅक्स बीन घालून ताका रेडी केलें. ना, स्पॅक्स घालूंक नासलें एक्चुअली. ताका हांवें सांगलें की चल आनी तुजे स्पॅक्स तुवें खंय दवरले ते सोद म्हणून. तुमकां सांगो, हे भुरग्याक आपली वस्तू खंय दवरता ती केन्नाच खबर नासता आनी ती म्हाका खंयच्यान तरी सोदून काडचीच पडटा. आनी म्हाका एक फावटी उगडास आसता खंय आसता स्पॅक्स ते तेजे, आनी एक फावटी उगडासूच उरना. सो लाकीली म्हाका स्पॅक्स रोखडे मेळ्ळे आनी मागीर ताका स्पॅक्स घातले. आनी मागीर ताणें बॅग बीन घेवन तो वचपाक रेडी आसलो तेन्नाच म्हाका याद येयली की हाका टिफीन आनी वॉटर बॉटल दिवंकूच ना. सो फटाफट उदक मातशें गरम केलें, वयल्या वयर गरम केलें आनी बॉटलीन घालून दिलें. आनी आयज टिफिनान ताका एक्चुअली मिड डे मील मेळटातूच. बट म्हटल्यार डेट्स आसले, तांच्यांनी डेट्स घेतलेले मार्केटान जेन्ना आमी मंथली मार्केट करता तेन्ना. सो ते थोडेशे घातले, 2 टिश्यूज घालता बिकॉज ताका हँकचीफ कॅरी करपाक अजिबात लायक जायना. एक वाटेन म्हाजो घोवूय म्हाका तापयतालो की सदांचेंच तुमचें आसता, एंड मुमेंटाक हांगा थंय धांवता, हें तें करता म्हणून. बट कितें करूं, हेल्पींग हँड जावो बाबा, कोण तरी हेल्पींग हँड आसल्यार न्हू सगळें बऱ्या भशेन टायम टू टायम कामां जाता. हांव स्कुलाक वचपाक भायर सरलो आनी हांव मातशें बाल्कनीन येयलें आनी मस्त पैकी व्यू तुमच्या बरोबर शेअर केलो. आनी आतां बाबू स्कुलाक गेलो, नाश्ता करूंक जाय म्हाका रेडी. सो भाजी करूंक जाय, रोस मागीर कामा वयल्यान एरोप्लेन येयला.
भाजी करूंक जाय. रोस म्हाका कामा वयल्यान येवन करूंक जाय. सो आतां काप. भाजी न्हू ऑलरेडी हांवें शिणून कांतून बीन दवरलेलें, सगळें केल्लें रेडी आनी शीत वाळपाक घातलें हांवें. बिकॉज कुकरान लायलो शीत आतां खबर ना घोवाक लायकूच जायना आनी हें म्हाका चड प्रोसेसींग दिसता वाळलेलो शीत करपाक. बट कितें करूं म्हटल्यार ताजे टेस्टा प्रमाणे सगळें करचेंच पडटा न्हू. आनी येस, घेवड्याची भाजी केल्ली हांवें, जी म्हाजी सगळ्यांत फेवरेट भाजी. हेचे बरोबर चपाती मेळ्ळे न्हू, ओ माय गॉड, 2 कितें 4 चपाती खावपाक रेडी आसा आनी तशें घोवाकूय लायक जाता. सो कांदो, सिंपल सो कांदो आनी घेवड्याची भाजी घालून मागीर मीठ मसालो मिरसांग बीन घातली आनी भाजी केली. आनी बाल्कनीन जायते कपडे आहले ते बीन हाडले बेडरुमान आनी सगळे घडयो करून दवरले. बिकॉज अशें जाता की एवरी टायम आतां आमच्या मायंडान बसलेलो आसा की हो बेडरूम म्हटल्यार मॅसी बेडरूम, आनी एक्चुली मॅसी बेडरूम न्हू तो. आमी ताका तशें करता मॅसी म्हणून ताका तशें नांव पडलेलें आसा. सो आतांच्यान हांवें चिंतलें, आतांच्यान हांवें टार्गेट धरलो की जाता तितले कपडे तेन्नाचे तेन्ना न्हू सगळे म्हटल्यार घडयो करून थंयच्या त्याच जाग्यार दवरतलें. सो हेणें कितें जातलें, म्हजें कामूय कमी जातलें आनी घरूय बरें, म्हटल्यार तो बेडरूमूय बरो नीट एंड क्लीन दिसतलो. सो कपडे बीन सगळे घडयो करून जातकूच सगळे जागच्या जागी दवरले. घोवाची शर्टां बीन आहली ती बरे भशेन हँगरान हँग केली आनी बेडशीट मातशी झाडून घेतली. एंड विंडो कर्टन्स मागीर मशिना वयले जे कितें टेबल क्लॉथ बीन आहले ते झाडून घेतले आनी बेडरूम हो जाल्लो म्हाजो सेट. घरातली सगळी कामां जातकूच न्हावपाक गेलें आनी न्हावन बीन बरें फ्रेश जालें. बट किचनांतली कामां काय काबार जायना. परतून किचनान येयलें आनी घोव म्हणपाक लागलो ओट्स खावन म्हाजें काय पोट भरोंक ना, सो म्हाका आनी कितें तरी हेल्दी ब्रेकफास्ट दी. सो फटाफट गव्हाचें पीठ घेतलें. ना, गव्हाचें घेवंक ना, हें एक्चुली बाजरीचें पीठ आसा, भाकऱ्यो करूंक जाय आसले म्हाका. सो तातूंत गरम उदक घालून पीठ बीन बरें मळून दवरलें आनी 2च भाकरी करून घेतले हांवें, ताका एक आनी म्हाका एक. एक्चुली तेजें कशें आसा म्हटल्यार हेवी वर्क बीन पडटा आनी फिजिकल वर्क आसता, तेजें फील्ड वर्क आसता. सो ताका लागून ताका भूक लागता आनी ताजी भूक म्हटल्यार म्हाजी फर्स्ट प्रायोरिटी आसा. बाकी कितेंय आसो, दॅट इज द सेपरेट थिंग. बट भूक जी आसा म्हटल्यार ताका कितें पोटाक जायनाका तें हांव, म्हाका कितलोय लेट जालो देखून तरी जाता, म्हाजीय कामां उरलीं देखून तरी जाता, बट ताज्या पोटाक घालपाची ही म्हाजी फर्स्ट प्रायोरिटी. सो फटाफट 2 भाकरी भाजून घेतले आनी भाजी करून दिली ताका. तेणें खाल्ली, तेज्या पोटाक समाधान मेळ्ळें आनी ताज्या मागीर म्हाकाय समाधान मेळ्ळें. सो येस, मिररा फुड्यान येयलें आनी रेडी जालें. हो कुर्ता न्हू मातसो अल्टर केलो हांवें, बिकॉज ते दीस मिटिंगेक वयता आसतना खूब लूज जाल्लो आनी म्हाका म्हाजे जे कोवर्कर्स आसा म्हाज्या बरोबर काम करता ते बीन म्हणपाक लागले कोणाचो कुर्ता घालून येयले. देन फटाफट मागीर मातशें वयल्या वयर स्टीच केलें हेच रुटिनाच्या गडबडीन आनी तो घालतकूच बऱ्या भशेन सेट जालो. आनी हेजी पॅन्ट न्हू ते दीस मेळनासली, बट लकीली आयज मेळ्ळी. सो येस, फूल म्हटल्यार ड्रेसअप बीन केलें आनी देवाची पुजा केली. देन दाराचेर बरें मातसो ओलो कपडो मारलो आनी रांगोळी घालून घेतली. सिंपलशी रांगोळी घातली बिकॉज ऑलरेडी टायम जाल्लो, फक्त 10 ते 15 मिनटां आहली म्हाका कामार पावपाक, जे सदांच लेट जाता. आनी म्हाका म्हाजेर न्हू कंप्लेनूय येयल्ली आसा की हांव लेट जाता. ही म्हाजी संवय न्हू आतांचीच न्हू, हेच कामा वयर न्हू हांव कॉलेजीकूय वयता आसतना लेटूच वयतालें. खंय ट्युशनाक 1-2 म्हयने बेश्टें वयतालें जिगी मारपाक, थंय लेटूच वयतालें. आनी खंयी वयता, लग्नाक वयता आनी कोणाच्या बारशाक वचो, सत्यनारायणच्या पुजयेक वचो, लेटूच आसता. असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.